म्हणजे ताणें जो आरोप केल्लो काल की थंय वे ब्रिज ना, मागीर थंय DMGचो ऑफिसर नासता रेकॉर्ड करपाक आनी रासरोस चल्ला, हांवें म्हळें अशें आसा जाल्यार बंद जावंक जाय तें, आनी हेंच न्ही आनीकय बाकी खंय जर आसा जाल्यार बंद जावंक जाय. डायरेक्टर ऑफ मायन्स आज आपले सगळे रेकॉर्ड घेवन आयलो. थंय वे ब्रिजूय आसा आनी तितले रेकॉर्ड करणारो मनीसूय आसा. त्यामुळे हेणे जी रवींद्र कोण जो आसा ताणें केल्ली ही आजनेरी आसा, मोठी आजनेरी आसा. ताच्याच तोंडातसून आयका रवींद्राच्यात कितें कितें रवींद्रान केल्लें तें म्हाका बेठो तरूण भुरगो शिकलेलो इंजिनियर आसलेलो आनी ताणें ह्यो गजाली केल्यो कशें कशें तें म्हाका सांगपाक मातशें वायट दिसता. त्यामुळे एकूणच ती हांवें इवन मॅजिस्ट्रियल सुद्दां इन्क्वायरी जी म्हटल्या तेच्या बद्दल आतां म्हाका थोडोसो म्हणजे हांव काल पर्यंत हांवें तेजें काल खूब कौतूक केलें ज्या पद्दतीन. म्हणजे तूं सरकारचें काम करता म्हाका खूब बरें दिसलेलें. एक फाल्यांच्यान इमिजिएट सुरू जातलो, इमिजिएट फाल्यांच्यान आनी कोणूच रस्त्यार रावचें ना. जर सरकाराक कोण खुळोवंक शकना, सरकाराक कोण मूर्ख बनोवंक शकना समजलें. त्यामुळे ते कायदेशीर जी गोष्ट आसा ती इमिजिएट जातली आनी कोणी जर हस्तक्षेप करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार सगळे ह्या भुमीचे सगळे कायदे जे आसात ते कायदे तंतोतंत लागतले. मुख्यमंत्री पार्सेकार सांगता तशें कावरेचो स्वताक एक्टिविस्ट म्हणपी पंच रवींद्र वेळीपान असली कसली कर्मां केल्यात ताचो सोद घेवपाचो यत्न प्रुडंटान केलो. रवींद्र वेळपाची ही शॉकात करपी कर्मां मायनिंग कंपनीन मुख्यमंत्री पार्सेकारा वांगडा जाल्ले बसकेंत पुराव्या सयत दाखयली. पळयात स्वताक एक्टिविस्ट म्हणपी कावरेचो पंच रवींद्र वेळपाची कर्मां. रवींद्र वेळपान मायनिंग कंपनी कडल्यान 3 हप्त्यांनी 23,80,880 रुपया घेतिल्ले. स्वताक एक्टिविस्ट म्हणपी कावरेचो पंच रवींद्र वेळीपान 23 लाख रुपया कशे आनी केन्ना घेतिल्ले ते पळयात. रवींद्र वेळीपाक पयलो चेक 10,62,000 पाविल्लो 4 मे 2012. दुसरो चेक 10,62,000 पाविल्लो 11 जून 2012. तिसरो चेक 2,07,000 पाविल्लो 19 जुलय 2012. सगळ्यांत अजापाची गजाल म्हळ्यार रवींद्र वेळीपान मायनिंग कंपनी कडल्यान हे 23 लाख मायनिंग बिझनस प्रमोट करपाक म्हूण उखलिल्ले. होच रवींद्र वेळीप मुख्यमंत्र्याच्या बसके उपरांत कितें उलयता ते पळयात. जे आमचे गांवचे वतीन बरें, मोस्टली आमी बॅकस्टॅप घेवची ना, बट एक कितें तरी डिसिजन घेवन मुखार वयतले. कित्याक आमचे मेन जे ऑब्जेक्टीव आसा की कोऑपरेटीव मुवमेंट आमच्या गांवांक चालू करपाचो आनी सस्टेनेबल मायनिंग हाडपाचें. ना, नो डावट. इतले मजगतीं मंगळारा कावरेकारांनी परत मिनाची येरादारी आडायली. सुवातेर केपेंचो उपजिल्लोधिकारी शंकर गांवकार आनी आदलो मंत्री प्रकाश वेळीप पावले. मात ट्रान्सपोर्ट कशेंच करपाक दिवचे नात म्हूण कावरेकारांनी थारायल्ले. प्रस्न सुटमेरेन कावऱ्या मिन येरादारी करपाक दिवचो ना म्हूण सांगून मुख्यमंत्र्यान फटयले म्हूण कावरेकार बोवाळ मारतात. आज सकाळी म्हाका फोन आयलो की कावरे पिल्ला लोकांनी हांगा ट्रान्सपोर्ट बंद केलो म्हणून कावरे म्हणटा. सो हांव आयला. आय हॅव डिस्कस विथ द मॅटर विथ द मायन्स पर्सन्स एज वेल एज द लोकल्स. सो वी आर डिस्कसींग द इश्यू. हांव तांकां सगळें सांगले कडेन आसा की कायदो हातीन घेयनाका म्हणून लोकांक. सद्या लोक पिसफुली आसा. तांकां सांगलां हांवें की कायदो हातीन घेयनाका म्हणून. आनी हांव तांकां कन्विन्स करपाक चालू आसा आनी सगळे इश्यूज डिस्कस करता. म्हाका तांच्या गांवांच्या वतीन हांव जेन्ना आयकुपाक आयल्लो तांचें कितें म्हणणें आसा की SDMान सुद्दां सांगलें की आपूण 4 पर्यंत सस्पेंड करता, 15 गाडी आसा सोड. पण तांचें म्हणणें कितें ना आयकोन घेवपाचें ना, गाडी परतून घालून लायक म्हाका दिसता की 4 पर्यंत ते ह्या ट्रान्सपोर्टर जे आसा तांणी स्टॉप रावपाचें आसता. म्हणजे पर्सनल आमकां एमिकेबल सोल्युशन जाय. इन डेमोक्रेसी देर शूड बी सम एमिकेबल सोल्युशन. उपरांत कावरेच्यान सुरू आशिल्ली मिन येरादारी मायणा केपेच्यान सुरू केली. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.